खोल्ली आमी विक्रम परब हो आमचो उमेदवार म्हणून खूब दीस जाले आमी डिक्लेअर केला आनी आमी ताजे खातीर कॅनवसिंग स्टार्ट केला. आमकां लोकांचो बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा आनी आमकां खात्री आहा की परिवर्तन म्हणल्यार बदल ह्या मतदारसंघांतल्यान सुरवात जातली. आमकां लोकांचो सगळे कम्युनिटीचो सपोर्ट आहा आनी एक सर्वसामान्य मनीस तळागाळांतल्यान आयिल्लो जो पंच आनी सरपंच जाला हो एक बरो रिप्रेझेंटेटीव जातलो आनी थंयच्यान बदल आमी घडोवन हाडूंक शकतले ही म्हाका खात्री आहा. कोल्लीन सीट आहा पळय तें काँग्रेस क्लेम करता आनी तेणी ऑलरेडी एक कॅन्डिडेट म्हाका दिसता डिक्लेअर केलेलो आहा. तेणी प्रचार काल सुरू केलेलो आहा. तो तुमचें कितें अलायन्साचें कितें हें जालें? आमचें डिस्कशन तांचे कडेन चालू आहा. आमी तांकां सांगलां की विनेबिलिटी हो फॅक्टर कन्सिडर करून अलायन्साचो कॅन्डिडेट जिखपा खातीर फुडें सरचो आनी आमकां दिसता की विनेबिलिटी आज फक्त विक्रम परबाकूच आहा. तुज्यान जर एक इंडिपेंडंट सर्वे केली जाल्यार तुका कळटलें. फॉर द सेक ऑफ कॅनवसिंग कितें जाता BJP ओन्ली बेनिफिट्स बाय स्प्लिटींग द वोट, स्प्लिटींग द नॉन BJP वोट. BJPची टॅक्नीक अशी आहा की ते खंयच्यान कोणाक तरी धरून अशे खूब कॅन्डिडेट घालतले मतां फोडपाक, पूण मतां कोण फोडूंक सोदता आनी कोण सिरियस कॅन्डिडेट आहा आनी जो BJPक हारोवंक शकता हें स्ट्रॅटेजीक वोटींग जे सर्टन कम्युनिटीजान करूंक जाय तें खोल्ले ते करतले ही आमकां खात्री आहा. पूण काँग्रेस समज तर हें करना विथड्रॉ करना कॅन्डिडेट जाल्यार मागीर BJPची जाल्यार थिंगा हें विक्ट्री एन्श्योर जाता हें जाता दोनी तुमचें हें जाता वोट स्प्लीट जाता. पळय हांव 3 टायम आमदार, तिनूय ना BJPक डिफीट केला विथ मल्टिपल कॅन्डिडेट्स. आम आदमी पार्टी, सेफ गोवा आशिल्ली, मागीर TMC हाडली, अशे कितले पक्ष होते, RG हाडली. हे सगळे रावून पुचून स्वाभिमानी आनीक हुशार फातर्डेकारांनी म्हाका निवडून दिला. म्हाका खात्री आहा की खोर्लेचे लोक, सांतिस्तेवचे लोक, दिवाडेचे लोक हे बी हुशार, हे बी स्वाभिमानी आनी हांगचे भितर वॉरियर ब्लड म्हण तें आसा अशें इतिहास सांगता आनी ते बदल घडोवन हाडटले. BJPन फॅमिली राज सुरवात केला आनी युनियन मिनिस्टराचो चलो हो एक प्रतीक. दुसरें म्हणल्यार शिरोड्या मतदारसंघांनी स्टेट मिनिस्टराचो चली हें तांचें कॅन्डिडेट. म्हणल्यार सगळ्यान व्हडलो पक्ष जगांतलो हांकां कॅन्डिडेट मेळना, हे आपल्या भुरग्यांकूच फुडें हाडूंक सोदता. हें क्लियर कट एक्सपोज जाल्लें आहा आनी हांचेर दोगांयचेरूय आमचे कॅन्डिडेट आसतले आनी आमचे दोगूय कॅन्डिडेट जिखतले. इट विल बी अ वोट अगेन्स्ट फॅमिली राज. विक्रम बाब तुमकां कितें म्हणपाचें आहा? तुमी आतां हेका रावला पळय. आमी ऑलरेडी म्हाजें नांव कृष्णा विक्रम बराव. आमी ऑलरेडी आमचें कॅनवसिंग कंप्लीट जाल्लें म्हणजे सादारण एक आमचो दिवाडेच वॉर्ड उरला. सो आमी गॅरंटी आहा आमची फूल कंप्लीट जातले आनी आमकां चड टायम मेळटलो लोकां मदीं परती कॉर्नर मिटिंगांनी हे करूंक. सो आमी आमची 100% विन आहा, ही आमची 100% आहा. आता रेव्होल्युशन भवन पार्टीचे जर कॅन्डिडेट तितून परत म्हणजे काँग्रेस जालो आनी रेव्होल्युशन आनी तुमी म्हणजे तुमी तिगूय काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट आसतलो अशें म्हाका दिसना. आय थिंक बेटर सेन्स वील प्रिवेल. म्हणजे तुमचें हें आहा चालू आहा हेजे सीटाच्या बाबतीन? हांवें सांगलां तुका की काँग्रेस आनी आमी नॅचरल अलायन्स. आमी उलयत आहा, उलयत राविल्ले आनी उलयत रावतले. MK शिखान आतां आमकां स्टेटमेंट दिला की RGPन चॅप्टर क्लोज केलो म्हणून, अलायन्साचो चॅप्टर क्लोज केलो म्हणून ते अलायन्सान रावची ना. सो तेजो तुमकां कितें इम्पॅक्ट जातलो? RGP विमानान अशें वतना फोटो तुवें जो घाल्लो ताचेर दिशिल्लें की चॅप्टर क्लोज जालो दिल्लीच्यान. गोंयची रिजनल पार्टी दिल्ली वचून चॅप्टर क्लोज कित्याक करता तें कळूना म्हाका. आमी खंयच दिल्ली वचूना, आमी मुंबय वचूना, आमी बेळगांव पसून वचूना. आमी गोंयांतूच रावन मॅक्झिमम फातोर्ड्याच्यान दिवाडे गेल्या तितल्याच भोंवल्या आमी आनी कसलोच चॅप्टर क्लोज जावंक ना. आरची समज तर बराबर आसलें तुमकां एडवांटेज आसतली जाल्यार चड म्हणून आनी गोंयकारांक एकवट म्हणटा कितें तो दाखोवंक मेळचो आनी जो लोकांक एकवट जाय हो एक एकवट घडोवन हाडचो म्हणून आजीक हांवेंच पयलीं इनिशिएटीव घेतिल्लो. पूण BJP कडेन रिसोर्सीस खूब आहात. BJP म्हणटा ती सादी पार्टी न्ही, व्हडली पार्टी. BJP तुजे भावा भितर केंसां पेटोवंक शकता, तुजे घरान फूट हाडूंक शकता. ह्या BJPन म्हाका दिसता यशस्वी प्रयोग केल्लो आहा ऑपोजिशन युनिटी फोडून गोंयांत. पूण ती फोडली म्हणून कांय जायना. सुसंस्कृत आनी हुशार गोंयची जनता कोणाक मत मारप आनी कोणे एकवट मोडला ते आयडेंटिफाय करतले इलेक्शना मेरेन
आनी ते कोणाक न्याय दिवंक जाय ताका न्याय दितले ही म्हाका खात्री आहा. So RG connection is with the BJP, you mean to say? Something like that? I mean to say what I have said. It is for you to infer what I am trying to say. What I am trying to say is very simple. People want unity. Therefore, I took the initiative to have this unity. Subsequently, several developments happened. And it appears now that the Congress senior leadership has said that one chapter is closed. Now you can see the sequence of events which have led to the chapter being closed. And you can infer for yourself who is responsible for it. I had initiated the unity moves. I am with the unity moves today. And after the Zilla elections also I will be for unity. But can you blame the RG? Isn't it the blame should fall on the Congress because they are the ones who are delaying all along? So, the main thing is the senior partner in this alliance is the Congress party. The announcement of an alliance also has to be done by the Congress party, not by me. I am only answering questions which you are putting to me. I am not announcing an alliance because I am not the senior partner. I may be a senior legislator in the opposition or maybe, good friends with you. That's all. But, I am not the man who should be announcing an alliance. I am announcing that Vikram Parab is my candidate. I will do everything to try to get him elected. And he will do everything to give justice to the people of his constituency after getting elected. So one more question. That's all I can say. RG is giving more stress on the defector. Ki Goa Forward is taking a defector. So they don't want a defector to be the part of the See, the alliance. definition of a defector and has to be gone through. Number one, I respect the views of RG that people should not use a platform of a regional party for defectors. We are not giving any defector a platform. We have admitted one person who last time contested as an independent candidate and got 6,000 votes in Kanakon. We have only admitted him. He is not our candidate. Congress has admitted a person who till yesterday was the president of the Zilla, was the chairman of the Zilla of South Goa and gave her husband a ticket the next day. So what is the definition of defector? You find out. And ask RG whether that falls in the definition. Or whether we should start a new dictionary called the RG dictionary. सो आनीक एक पयलें अशें जाल्लें तुमी पळय कॅन्डिडेट एक हें काडलो तुमचो मेंबर लँड स्कॅमान हा पण ताका काँग्रेसान घेतलो घेऊन ना मागीर आडायलो खंय आमी काडलो कॅन्डिडेट म्हणून काडून ना ताका आमी मेंबरशीप मेंबर म्हणून सस्पेंड केलो मागीर ताजे कितें खूब इश्यूज जाले आनी तो बावडो आतां सुशेगाद आहा ताका आसती ओके विजय सरदेसाय हो आता तुमचो कॅन्डिडेट तुम्ही हे केला विद्रो करचे ना कित्याक तुम्ही एक पावट हिंगा सात आंध्रेन तहेंच केलेलें पळय तुका एक तकलेन धर विजय सरदेसाय नॉमिनेशनाक केन्ना येना म्हजें एक नॉमिनेशनाक हांव वता हांव म्हजें केन्ना तें कितें तें स्क्रुटिनीक वचना आनी इलेक्शनाचो रिजल्ट जावन जिखून तें सर्टिफिकेटूय घेवपाक वचना हांव तसल्या हातून येवपी न्ही आनी हांव केन्ना एसेंब्ली तें सेक्रेटरिएटान पांय दिना हांव डिफरंट टायप ऑफ पॉलिटिशियन हांव इतल्या खातीर आयलां हांगा कित्याक तोय म्हाका चड वळखना आनी तांकां आमचेर एक भावार्थ आसचो की आमी तांचे बरोबर आसा म्हणून आनी जे मनशा फाटल्यान हांव रावलां हांव उतराक सेर्त मनीस हांव ताजे बरोबर आसा म्हणून हांवें सांगलां ताका निवडून हाडपाक हांव ताजे बरोबर आसतलो हांव विड्रॉ करपाक हांवें येवंक ना सो गोवा फॉरवर्डाची टोटल नॉमिनेशन कितली फायल जातली पळय आमचो एक फॉर्म्युला एट द इनिशियल स्टेज असो आशिल्लो की 10 सीट आमी घालचे 10 सीट आर्जीन घालचे आनी 30 सीट काँग्रेसीन घालचे हें हातून भितरूच आमी रावल्या हाजो अर्थ म्हाका काँग्रेसीन जर आरजीचे सीट काडून म्हाका दिले आनी हांव ते खुशालपणान घेतलो अशें जर तुका दिसलें ना हांव तसो मनीस न्ही म्हाका ते चड नंबर नाका म्हाका चड जिखपाक जाय सो जिखूंक जर म्हज्यान हांव न्याय दिवंक शकता कॅन्डिडेटाक जाल्यार दितले बट आय विल नॉट क्रॉस 10 Which is the last question. What do you like to say about the Arpora incident? See, the Arpora incident is a result of Hafta Raj. The chief minister says on record that he was aware that it is an illegal bar, illegal nightclub running. Why did action wasn't taken? You are now trying to say that director Panchayat, member secretary pollution control board, CRZ, they are guilty. When Sankalp Amonkar raised this in the house, Sankalp Amonkar was a ruling party MLA. Minister was Movin Gudin. Movin Gudin should have taken heed of this, taken action. You should sack Movin Gudin immediately. Chief Minister should resign. 25 people have been killed because of the haftar taken by this government. Government is running on haftars. They know that there are several bars which are working, but no action is being taken. Why?
बिकॉज हे हफ्त्यांचेर जिल्हा इलेक्शन जिखूंक सोदता हेजे पयशे मोडपाचे आहा ते हे नायट क्लबांचे हफ्त्यांचेर. आनी तुका फुडें सांगता हांव, बीजेपीची टॉप लिडरशीप गोंयांत जी आहा तांचे सामके क्लोज बापोल भाव सोयरे हे असले नायट क्लब जी बिकिनी घालून चलयो नाचतात पळय रशियन ते चलयतात. हो म्हजो चार्ज तांचेर. एक सायडीन राम म्हणून सांगतात, एक सायडीन देवळां बांदतात, दुसरे सायडीन नायट क्लब बिकिनी घालून चलयो जंय नाचता ही नायट क्लबां बीजेपीचे टॉप लिडरशीप गोंयांत तांचे बापोल भाव चलयतात. हाजेर मातशें इन्व्हेस्टिगेटीव जर्नलिझम तूं कर. जर मेळना जाल्यार तुका फाल्यां हांव नांवूय सांगता विथ प्रूफ कशें जॉयंट वेंचर चलता ते. खूब पक्षांचे जॉयंट वेंचरूय चलतात. टॉप क्लब्स जे नॉर्थ गोवान चलतात जंय इरेग्युलर एक्टिविटी चलता. आतां ती बिकिनी घालून नाचप कॅबरेज गोंयान खंयच्या कायद्यान अलावड आहा तें म्हाका खबर ना, पूण जे चलता हे बीजेपीचे टॉप लिडरशिपाचे बापोल भाव चलयतात. चॅक करा नाजाल्यार तुमकां फाल्यां फोटो दिता हांव. आनी हाजेरूच जर डिस्कशन करूंक जाय जाल्यार जिल्हा इलेक्शनाक डिस्कशन करुया आमच्या. बीजेपीचे कल्चर आनी मोरॅलिटी आनी एथिक्स जे आहा पळय हे इश्यूचेर इलेक्शन करुया जिल्ल्याचें. चल दर कापाजल आहा तांकां आनी जर तांची निश्ठा निवळ आहा जाल्यार चॅलेंज दिवची. मुखेलमंत्र्याक हांव दाखोवन दिता की ताजे पक्षाचो सामको बॉस आहा ताजे बापोल भाव खंयचे क्लब चलयता ते. थँक्यू.